सगळीं उबी रावया. एकलूच आमचो सुमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतीस, एकलूच आमचो देवा, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या पासान सगळीं एकूच जावच्या, आमकां आपूण हाडल्यान देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सुमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देव बाप. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. भाविनेनो, संवसारांत जियेता आमी खरी, पूण आमी सगळीं ह्या संवसारांतलीं न्हय. देवान तुका म्हाका एक एकल्याक ह्या संवसारांत धाडला. आमकां सोमी आसा आनी आयज ज्या दिसा किरीटपूण ह्या सोमयाक पवित्र स्नान दिल्ल्या दिसाचो उगडास. स्वामी जेजूच्या स्नानाची परब. जॉर्दानचे नदीन जेजूक पवित्र स्नान घेतलें आनी जेजून पवित्र स्नान घेतच जेजू देवाचो पुरबायेचो पूत म्हूण स्वर्गावेल्या ताळ्यान एके भाशेन साक्षी दिली. आमकां जण एकल्याक पवित्र स्नान दिल्लो. आयचो दीस आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसाचो उगडास करून त्या दिसाक आमी देवाची अपुरबायेची भुरगीं आसलीं. नितळ निर्मळ आमचें जिवीत आसलें. असलेंच नितळ निर्मळ जिवीत आयचे दोबाचीक परबे वरवीं करूंक आनी देवाक मानता तसले वाटेन चलूंक ही मिसाची भेट आमकां सगल्यांक गोठाय आनी बोड जावं. थोडी घडयो गीस रावया. तुज्या म्हज्या बावतिजमाचो दीस घडी आमी नकळो. बावतिजम केल्ली घडी घडी आमी नकळो. पूण आमकां बावतिजम दिल्लो हें मात आमी जाणो. याज्ञेकान पवित्र उदक आमचेर वतून आमकां पातकांतली नितळ केल्ली आनी आमकां नवीं भुरगीं केल्लीं. नितळकायेच्यो कन्यो ल्हानपणीन वाडल्यो चडल्यो. पूण आमीच्या गिन्यानाची आमी जालीं तेन्ना हें नितळ निर्मळ जिवीत चुकयल्लें. तर असल्या सगल्या पातकांची भोगसणें मागुया. आनी ज्या दिसाक पवित्र स्नानान आमचेर उदकाचो शिंवर घेतलेलो आयज तोच दीस एके भाशेन मनांत हाडून आमचेरूय देवाच्या पवित्र उदकाचो आशिर्वाद आमी घेतल्या आनी आमची सगलीं पातकां बोगस म्हूण वाव वाव जिव्या उदका ह्या गितांतल्यान हो आशिर्वाद घेवया. Deus, Deus, pवित्र आत्म्या, वाव वाव जिव्या उदका. देव देव पवित्र आत्म्या, जसो फुलांचा हाडाक उदकांतले नवे जिवीत उपसोता, तसो
सर्व पुर्विदा देव आमची सगल्यांची काकलूत करूं. देव बाप आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावूं. आमेन. आनी जेजूच्या पवित्र स्नानाचो उगडास करतना आमकांय हे देणें दिल्ल्या पासत ताची वाखाणणी करून म्हणया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर पुर्विदा देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी आमी तुका तुका वाखाणटा. वखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा. सुम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र. एकलोच तू ईश्वर. एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. मागुया. हे दिनवासनेचें बलिदान सेंडी फेर्नांडीस हो आमचो भाव ताचो जल्माचो दीस. तशेंच सेंडी आनी मारिया फेर्नांडीस तांचो लग्नाचो दीस. ह्या जल्म दिसाक लग्नाक दिसाक देवान आयज पर्यंत तांकां राखल्यान सांबाळल्यान. फुडलीं तांची पावलां लग्नीक जिवितान जल्म दिसाक सांबाळूं आनी वेदी भोंवतणी बावबडेन आमी आसा. तेच देवान आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आनी संवसारान आसलेली पिडा बेगीनूच पयस कर म्हूण राखण्या बोडव्याचे मजतीन मागुया. सर पुर्विदारा आनी ससनाच्या देवा जॉर्दान नदीन जेजून स्नान घेतलें. पवित्र आत्मो ताचेर देंवलो आनी हो तुजो पुरबायेचो पूत म्हूण तुवें सोबे माजार परगटलें. उदकान आनी आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्या तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांक तुज्या मोगान थीर करून सांबाळ. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. इजायस प्रोवेताच्या पुस्तका वेलें वाचप. हो आसा सेवक म्हजो. हांव सांबाळून दवरतां तो. हांवें विंचून काडलोलो. संतोश म्हज्या काळजाचो. राष्ट्रांक खरी न्हीद हाडूंक म्हज्या आत्म्यान भरलोलो. बोब मारून तो आराडना. आपलो ताडो रस्त्यांचेर कोणाक आयकूंक तो दिना. कुटलोली बॅट मोडिना. मिणमिटी वाट पालयना. खरे नितीचो राजवट विस्वाशीपणान हाडटा. खरी न्हीद प्रितुमीचेर स्टापलोलो हालोचो ना. चेपून दामून उरचो ना. ताच्या धर्मशास्त्राची वाट दीप जावचे पळयत आसात. सर्वेस्पोर अशें सांगता. नितीची सेवा करूंक तुका हांव आपयतां. तुजो हात हांवें धरला. तुका हांवेंच हाकारला. कुड्ड्यांचे दोळे उगडूंक कैदी गुलाम जालोल्यांक बोणकोणींतली सुटका दिवंक. काडके कोंदीत बसलोल्यांक काळुकांतली भायर काडूंक. म्हजे पोरजेचो करार आनी राष्ट्राचो उजवाड तुका नेमून दवरला. देवाचें उतोरें. देवाचे वडुपकार. तुमचो जाबाब सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. म्हणुया. सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो उजवाड घालतलो. देवाच्या भुरग्यानो सर्वेस्पोराक मोहिमा दियात. ताच्या नांवाक फावो ती मोहिमा सर्वेस्पोराक दियात. ताच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पोराक पोरणी पाठ करात. जाबाब सर्वेस्पोर आपले पोरजेचेर शांतीचो उजवाड घालतलो. सर्वेस्पोराचो ताडो उदकां वेल्यान गाजता. दोयऱ्याच्या ल्हारान ओसोड्याचेर सर्वेस्पोर उबो जाला. सर्वेस्पोराचो ताळो कितलो गुणगुणीत
कितल्या दबाज्यान गाजता सर्वेस्पराचो ताळो. जाबाब सर्वेस्पोर आपले पोरचेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. मोहिमेवो देवाचो गुणगुण सुटलो. ताच्या मंदिरांत सगल्यांचो हो एकूच साद गाजता. मोहिमा दोयऱ्या सागरा वयर सर्वेस्पोरान सिंहासनान मांडला. सासणांक राजा कसो सर्वेस्पोर सिंहासनार बसला. जाबाब सर्वेस्पोर आपले पोजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रून अशें उलोवंक सुरू केलें. देव मनशा मदें अंतर करिना म्हूण म्हाका थावें जालां. पूण जो मनीस खंयच्याय राष्ट्राचो तो जावं देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता तो की देवाक आवडटा. देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं संस्कायेचें जुवान स्नान परगटलें. तातूंत तान गालिलियाक सुरू जावन आख्या जुदेयांत कितें घडलें तेंय तुमी आयकलां. वेता थंय ताणें बरें शिंपडायलां आनी देवचाराची पदवी काल आसलोल्यांक बरी केली, कित्याक देव ताचे सोबें आसलो. देवाचें उतोरें. देवाचे बरोबकार. उद्गार. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui सोर्ग उक्तो जालो आनी बापाचो ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, ताचें तुमी आयकात. Zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui zui sorvespora, zui sorvespora, zui sorvespora, zui सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्य. जुवां देवाचें उतर परगट्टालो म्हणून म्हज्या फाटल्यान कोण एकलो बोलवून एकला आनी ताच्या बाणाची वादी सोडूंक फावना म्हाका. हांवें तुमकां उदकान स्नान दिलां, पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. त्या दिसांनी गालिल्याच्या नाजरेतान जेजू आयलो. जुवावान ताका जॉर्दानान स्नान दिलें आनी उदकांतलो वयर सरतना स्वर्ग उक्तो जालो. पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपान देवून आयलो आनी ताचे वयर तो थारलो. तो ताणी देखलो. स्वर्गांतान अशी एक जाप जाली. तूं म्हजो व्हड अपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादूसपण आसा. स्वर्गांतान अशी एक जाप जाली. तूं म्हजो व्हड अपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें दादूसपण आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. Uakani tuka Krista. म्हज्या बावडेन, तुजो म्हजो झोल दुबावीन एके घरांतूच आनी आमी जावचीं आसलीं आवय बापायचीं तोंडां मुरगडटालीं. आमगेर भुरग्याचें देणें जावचें आसा. आमच्या घरान उजवाड येवचो आसा. भुरगें जल्मल्या उपरांत आमी वाडलीं व जल्मलीं तेन्ना
आवयन बापायन म्हटलें, हें म्हजें भुरगें, खेरी तोपूर बायेचें. आनी आमच्या भुरग्या एके भाशेन आमचेर नदर लावन ताणें म्हटलें, ओपूर बायेचीं भुरगीं तीं आमचें घर, आमच्या घरा वयर काडटलीं. आयज आमची पिराय कितली जावं बाबडे न्हू, हे आयच्या वाचपाची निमाणी वोड मनान दवरतना आमकां एक प्रस्न करुया. म्हजे मायन पायन म्हजे विशीं घेतलेलो आवंडो हो म्हजो खेरी तोपूरबायचो पूत, ही म्हजी खेरी तोपूरबायची धूव, ताचेर तिचेर म्हजें दादूसपण आसा. म्हज्या बावडेन, असलें जिवितान आमी जियेतना आमकांच प्रस्न करतना ओपूरबायेच्यो कन्यो आमी करता जाल्यार देवा मुखार आमी एके भाशेन लागीं आसा. आनी आयच्या ह्या पवित्र स्नानाची खबर करतना जाले थोडे दीस फावटी एक बापूय ताका एकलोच भुरगो तो वाडला, तो गिन्यानाचो जाला. आनी बापूय आयकना म्हूण, ओ पूत आयकना म्हूण बापायन ताका मोटरसायकल घेवन दिल्या. सगळे घरान वस्तू आसात. आनी तो बापूय बाबडेन म्हाका अशें सांगतालो, पुताक थंय दवरला आनी सांगतालो, फादर हो आमचो एकलोच भुरगो, एकलोच. ओपूर बायेनी आनी आंगोण्यांनी ह्या भुरग्याक आमी मागलोलो, घेतलोलो, पूण फादर तो पळय आयज कोत्ता न्हू, तें सोंसूंक जायना. घोडयेचे घोडयेक फोटी मारता, घोडयेचे घोडयेक. आनी ताचें जिवितूय जालां फोटयांचें सारकें. मातशें तूं तरी ह्या भुरग्याक समजाय. मांय समजायलें, हांवें समजायलें, हो भुरगो कसोच आयकना, कंटिन्युअस फोटयेर फोटी मारता. ताका विचारलें, बाबा तूं फोटी मारता रे? आनी त्या भुरग्यान न्हू, ओय फादर फोटी मारता हांव, कंटिन्युअस मारता फादर. कित्याक मारता रे तूं? म्हजे पळय फ्रेंड आहाय न्हू, ते म्हाका फोटयोच मार म्हूण सांगतात. भायर सोदतना मामी धाडची ना, तूं फोट मार. मोटरसायकल मामी दिवची ना, तूं फोट मार. म्हणटकच म्हजें जिवितूय जालां फोटीचें. बाबडे न्हू, तो बापूय त्या भुरग्या फाटल्यान इतलो लागलोलो. मोटरसायकल घेवन दिल्या, ती वेगळी घडणी, ताचे वयर हांव उलयना. पूण तो बापूय इतलें सांगूंक सोदतालो, फादर हो म्हजो एकलोच ओपूर बायेचो पूत, ताचेर आमचें आख्खें घर दल्लां, पूण आख्खें ताचें जिवीत फोटिंगाचेर, फोटिंगपणाचेर दल्लां. म्हज्या बाबडेन, फोटिंगपण म्हणजे कितें जाणा? देंवचारपण. फोटींग म्हणजे देंवचार त्या घरांत तिकाण करून जियेता. जो मनीस फोटींगपणान जियेता ताचे सोबे देंवचार जियेता. समजली? हें मतीन दवर. आनी ज्या मनशा सोबे सोत आसा ताचे सोबे कोण आसा? जेजू आसा. आमी बावतिजम घेतलेलो न्हू, त्या दिसाक न्हू, आयज परतून उगडास कोत्ता तुमकां. आमकां सगल्यांक बावतिजम दिल्लो. आनी आमी परतून ह्या मिसान उच्चारतल्या. 2 घडण्यो सोत मानता म्हणटात तेन्ना आसात. पयली, देव आसा म्हूण तुमी सोत मानता, आनी आमी म्हजे मायन पायन पोदोन मोदोनी जबाब दिल्लो, ओय हांव सोत मानता. देव आसा, ताका मानता तसलें जिवीत जिवंक सोत मानता. देवाची खबर कुशीक दवरुया, कित्याक आमी सोत उलयतली जायतीं आहात. दुसरो भाग, सैतानाक तूं पाट करताय, सगल्या ताच्या बुलवण्याक तूं पाट करताय. सैतान पातक्याचो बापूय हाका तूं पाट करताय. आनी आमच्या नांवान कोणें जबाब दिल्लो? मायन पायन पोदोन मोदोनीन, ओय हांव पाट करतां. म्हज्या बाबडेन, सैतानाक पाट करतल्या म्हूण त्या दिसाक बावतिजमाक म्हजे मायन पायन भासावणी दिल्ली. आयचो दीस देव म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं विचारता, हें तूं पाळटा जाल्यार पळय. ताका लागून म्हणटालो बाबडेन, शिंगाचो देंवचार आमच्या जिवितान फोटींगपणान न्हू सदांच तिकाण करून आसा. येता तो जे घडयेक हांव आनी तूं फोट मारता, दुसरें वायटोबें करता बाबडेन, आयचें शुभ वर्तमान काय बरें सांगता. जेजूचें जिवीत न्हू फोटींगपणाचें जिवीत न्हू. जेन्ना जेजूक बावतिजम दिल्लो, काय बरो स्वर्गांतल्यान आवाज जाल्लो. 3 घडण्यो मेळटात. कितें?
स्वर्ग उगडलो बाबडे न्हू आमकां आयकोंक सोंपें स्वर्ग उगडलो म्हणजे वयर हांव नको कितें कोण तें तुमकां सांगूंक जायना स्वर्ग उगडलो म्हणजे देव ह्या जेजू वरवीं खुशाल जाल्लो हो म्हजो पूत बरें तें कोत्तालो मागीर त्या उपरांत कितें जालें पवित्र आत्मो देंवलो ह्या जेजूचेर जॉर्दनचे नदीन पवित्र आत्मो देंवलो उदकांत तो बाप्तिस्म घेतना पवित्र आत्मो देंवलो पयलो स्वर्ग उगडलो पवित्र आत्मो देंवलो आनी मागीर निमणें जाप जाली हो म्हजो खेरीत अपुरबायेचो पूत ताचेर म्हजें दादूसपण आसा तो बापूय म्हणटालो फादर हो म्हगे एकलो पूत ह्या भुरग्याचेर आख्खो संवसार दल्लोलो आसा पूण ताचें जिवीत फोटिंगपणाचेर आसा आनी तो आख्खोच फोटिंगपणान बुडला समजाय ताका बाबडे न्हू आयच्या समाजान नदर लायत जाल्यार न्हू कोण म्हाका म्हणटालो फादर देवान दिल्ल्या मानामेंत 10 उरोंक ना ते भुरग्यांच्या जिवितांत कितले जाल्यात 9 जाल्यात कित्याक फोट्यो कंटिन्युअस फोट्यो आनी हो मानामेंत एके भाशेन मनीस विसरला आनी देवाच्यो अपुरबायेच्यो पूत धुवो जावंक बाबडे न्हू आयज संवसार चुकला तर आयच्या दिसाक बाबडे न्हू जेजूच्या पवित्र स्नानाचो उगडास करतना आमच्या जिवितांत एक नदर लावया कितलो हांव सोत उलयतां काय कितलो हांव फोटिंगपणान उलयतां काय म्हजें जिवीत त्या भुरग्या भाशेन फोटींचेर फोटी हांव मारीत आसा म्हज्या मांयक पायक भावणांक म्हज्या दुसऱ्यांक हांव फोटींग उडोवन बाबडे आमी त्रासान घालता आमी जायते पावटी विसरता जेन्ना हांव फोट उलयतां हांव सोत लिपयतां आनी सोत लिपयतां तेन्ना हांव दुसऱ्यांक त्रासान घालतां हे मोतीन दवर आनी हें म्हणटाना ही शिकून घेतल्या उपरांत ल्हानशी नदर न्हू आमच्या बावतिजमाच्या दिसाचेर लावया बावतिजमाच्या दिसाक न्हू जायत्यो वस्तू घडटात पाद्री आमकां दाराच्या भायर दवरता मागीर हाडटा म्हणजे सगल्या क्रिस्ती भावा भयणांच्या नांवान देव मंदिरान येवकार दिता भुरग्याचेर आमी उदक घालता म्हणजे जसो जेजूक जॉर्दनचे नदीन स्नान उदक घातलेले भुरग्याचे तकलेचेर उदक घालून आमकां एक एकल्याक देवान पातकांतली सोडयल्ली त्या उपरांत बाबडे न्हू भुरग्याच्या कपलाचेर आनी व्हड्ड्याचेर पाद्री कितें लायता तेल लायता म्हणून भुरग्या तुजें मन बरें जावं दी आनी तुजें काळीज बरें जावं दी आनी आमी जायते पावटी म्हणलेलीं उतरां मनशाचें मन बरें काळीज बरें मनीस बरो आमी तेवूय म्हणटा कुसलोल्या मनाचो आनी कुसलेल्या काळजाचो म्हणजे देवान आमकां पवित्र स्नाना दिसाक बाबडे न्हू कुसलेल्या मनाची आनी कुसलेल्या काळजाची जावंक निर्मूंक ना वा आमकां तेल लावंक ना आमकां गोठायेचें तेल लायलेलें त्या उपरांत न्हू भुरग्याचे धोबी खुमशी घालतात इज अ सायन ऑफ प्युरिटी नितळ जाल्लें भुरग्याक पातकांतलें सोडयल्लें आनी भुरगें पातकांतलें सुटलां हें दाखोवंक धोबी न्हेसोण भुरग्याचेर घालतात आनी सर्व शेवटी बावडे न्हू पास्कांची वात हे पास्कांचे वातीन आमी ती वात पेटयता आनी भुरग्याच्या हातान घालता म्हणजे भुरग्या आमी तुका जेजूचो उजवाड दिता फोटिंगपणाचो उजवाड न्हय जेजू स्वताचो भुरगो आनी आवय बापूय पोदोन मोदोन चौगांय भुरग्याच्या हातान वात घालतात आनी म्हणटात घेयात हो उजवाड क्रिस्ताचो तो सदांच जळटो दवरात बाबडे न्हू जेजूक पवित्र स्नान घेतलें जाय तो काळ जालो जेजून ह्या संवसारांत जिवन जायतें बरें केलें तुवें आनी हांवें पवित्र स्नान घेतलेलो आयज जेजूच्या पवित्र स्नानाचो उगडास करतना देव आमकां म्हणटा जिवीत कसलें तुजें फोटिंगपणाचें स्वताचें वो देवाक मानतात तसलें ह्या प्रश्नांक बाबडे न्हू एक एकलो आमी जबाब दिवया आनी जरी तर आदल्या आमच्या जिवितांत त्या भुरग्या भाशेन फोटिंगपणाच्योच कोन्यो आदारल्यात एकामेकाक मानवना तसल्यो कोन्यो केल्यात जेजू आमकां बोगस एक दीस बाबडेन आमकां संदी
आमी सगळीं स्वर्गीच्या राजाची वाट चलत आसा. एक दीस येतलो आनी आमी सगळीं ह्या वाटेर आमची वाट सोंपतली. आनी वाट सोंपल्या उपरांत बावडेनो, जरी तर स्वताची वाट तूं आनी हांव जरी तर चल्लीं, आमी सगळीं स्वर्गीच्या राज्यान पावतली. फटींगपणाची वाट आमी तर धरली आनी आजून धरलेली आसा. आमी हेमखोणान वेतल्या. सायबा, आयची जेजूच्या पवित्रनाची दोबाजीक परब आमकां स्वताची भुरगीं जावं, देवाची अपुरबायेची भुरगीं जावं, जसो तो बापूय म्हणटालो, फादर ह्या भुरग्याक सांग, ताका बरो जाव म्हूण सांग, फटींगपण पयस कर. बावडेनो, आयज तोच देव बाप आमकां म्हणटा, तुज्याय म्हज्याय जिवितान असले फटींगपणाच्यो कोन्यो पयस कर. जेजूक मानता तसलीं भुरगीं जावं. एक दीस आमी स्वर्गीच्या राज्यान अपुरबायेनूच देवान आमकां भितर काडून देवाची कृपा आमकां मागुया. सगळीं उबी रावया. आमच्या बावतिजमा दिसाक केल्ल्यो नवसन्यो आयज आमी पोत्तून करुया. देवाक आमी भास दिवया आनी देवाक मानता तसली अपुरबायेची भुरगीं जावंक व्हडल्यान आमी जबाब दितले. सैतानाक तुमी पाट करतात, ओय हांव पाठ करतां. सगल्या ताच्या कामाक तुमी पाट करतात, ओय हांव पाठ करतां. सगल्या ताच्या बुलोवण्याक तुमी पाट करतात. ओय हांव पाठ करतां. सैतान पातक्याचो बापूय हाका तुमी पाट करतात. ओय हांव पाठ करतां. पातकांची गुलाम जायना जावं खोटेपणाच्या बुलोवण्याक तुमी पाट करतात. ओय हांव पाठ करतां. सर पुर्विदार बाप, स्वर्गा आनी प्रितुमेचो रुचणार ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सत मानतात. ओय हांव सत मानतां. जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत, तो आंकवार मारी थंय जल्मलो, ताणें कोश मरण सोंसलें, ताका निकी पिलो, मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, बापाच्या उजव्याक बसला ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सत मानतात. ओय हांव सत मानतां. बापा पुताता निपजल्ल्या जीव दिनारा पवित्र आत्म्याक तुमी सत मानतात. ओय हांव सत मानतां. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकाची बोगसणी, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात. ओय हांव सत मानतां. हो आमचो बाबाट, तो उच्चारूंक आमकां उडवीक आनी अभिमान भोगता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आनी वेळार तेच मोगाळ बापा सरशी आमची मागणी अपुरबायेच्यो पूत धुवो आमकां कर म्हूण बापाक सांगुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवान दिल्लें आपुरबायेचें आपणें आपल्या जिवितांतल्यान जियेवंक आनी दुसऱ्यांक ताचें आपणें आपुरबायेन जियेवंक आपलो आदार सहकार दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाळ बाबा, दोयाळ बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो वावर सगल्या दादूसपणान करूंक आनी रात दीस आपले पोरजे पासत इकमोतीन वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाळ बाबा, दोयाळ बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. आमी जण एकलीं बापाचीं दादूसपण आसलोलीं ताची आपुरबायेचीं भुरगीं. देवान आमच्या हातांनी घातलेलो धर्म पोरगोटणेचो वावर काल्तिकायेन आनी जबाबदारेन करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोयाळ बाबा, दोयाळ बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. आयज
वासाची भोगती वाडोवपाचो दीस पाळटना हो भोगती वाडोवपाचो वावर करतात ताचे खातीर मागुया. ताणी आनी आमी दर एकल्यान हो वावर सगळे फिकिरीन आनी मोगान करूंक सांज सुजे वासाचे मोजतीन बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, दयाळ बाबा, आमची मागणी आयकून घे बाबा. सर्गीच्या मोगाळ बापा, अपुरबायेनूच तुवें आमकां ह्या संवसारान धाडल्यान. तुज्या पुताकूय जेजूक असलेच अपुरबायेन धाडलेलो. तुका मानता तसले वाटेन सायबा तो चल्लो. जेजू मोगाळा, आमी आमच्या आवय बापायचीं भुरगीं तुका मानता तसली अपुरबायेचीं भुरगीं जावन एक दीस सर्गीच्या राज्यान आमी सगलीं मोगान पावूं. दी आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा. मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. यादी कुटू समोर पिता, आमची मोना समोर पोया. आत्मी कुडू तयार करता, कर्जांव आमची तयार कोरया. यादीक ताका रोस पेटोयता, आमी आमची चीन पेटोवया. क्रिस्ता रोगोन तो कोर दिता, पियूक आमी यायती जावया. तुमचें म्हजें बलिदान बाबा बिनानो देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाटके पवित्र शुभेच्छा आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या कोनवाड्या बापा, तुज्या अपुरबायेच्या पुताक पोरगोट केलो. त्या दिसाक आमी ओपून दिता ती देणी मांडून घे. मनशा कुळाची दया करून सगल्या संवसाराची पातकां धुवन काडून ताणें आपल्या स्नाना वेळार कशी दाखयली आनी कुर्सार आपल्या रोगताच्या स्नानान ती कशी पाळली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी ताच्या कुर्साचो येवन मोयपासान मांडून घे. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी सगलीं दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. पवित्र बापा सोर पुर्बेदारा आनी ससनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जॉर्दन नदीन विचित्र खुणांनी पवित्र स्नानान तुजें नवें देणें तुवें पुरगोट केलें. मनीस जाल्लो तुजो सोब आमचे मदीं खरेंच आसा म्हूण तुवें दाखयलें. स्वर्गांतान तुजो ताळो आयकूंक आयलो. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देंवलो आनी जेजू तुजे सेवेक ताणें पोरगोटलो म्हूण दाखयलें. तेच पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदाच्या तेलान माखून तुवें ताका अभिशेक केलो. देखून सर्गीच्या दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बलाच्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर बापा पवित्र आत्म्याक धाड ही आमची देणी पवित्र कर. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आनी उंडो घेतलो. दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ
तुम्ही सोमेस घेयात आनी खायात. म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. काल्स आपल्या शिसांक दिली. जेजून म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी खोराराची रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत सोमेस मनशां पासत वारवते. हे म्हज्या उगडासाक तुमी करात. बाबाड ताचो गुट परगट तुया तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडोनी सोम्या संवसाराच्या सरवडणारा आमची सरवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो भुरगीं आमी तुजी भक्तीपणीन उगडास करता. हांव जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी सगळीं तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड रगत शेवटल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रितुमीचेर विस्तारले पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचो भाग्यवान बाप, फिलीप नेरी आमचो गवळी, सगळ्या याज्ञिकांक मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भिण्याची काकूत कर. तुजे इश्टागतीन मेलेल्यांक तुजे मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागयोन धरून दुतां सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखान वांटो दी. सांगाता तुजी मोही मागावंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पलवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. बाबडेनो देवाची पुरबायेची आमी आमच्या घरान माय पायच्यो पुरबायेची स्वतान जियोया. देवाची भुरगीं जावन एक दीस स्वतानूच सर्गीचें राज भोगूंक आमकां फावो कर म्हूण जेजून शिकल मागणी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्व वायटांतली सर्वेस्पर आमकां सगल्यांक निवार. दया करून जिवितान आमच्या घरान तुजी सवस दी. सुर्गीच्या सुखाक आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता उदार काकलुतीन पातकांतली सुटय सर्व आकांतांतली वाडटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या ससना. सोम्या तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, पातकांचेर न्हय. पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. कशे परमणे शांती दी एकवटान सांबाळची येताय, राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान खुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ओपुरबायेचो पूत देवाचो आपल्या कुरण्यांनी ही चोपुरबाय दुसऱ्यांक दाखयली. उंड्याच्या रुपान तुज्या म्हज्या काळजान येता. देवाक मानता तसली ओपुरबायेची भुरगीं जावं घेतली ताका सगळीं आमी सुभागी.
सुमिया तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आनी आतां करचो एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां करचो. बापान तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें. बापाच मोगान तूं रावलोय तशींच आमी तुज्यांत रावचे. एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां करचो. एक तुजी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां मोग करचो. जी कोण हे मिसाची भेट युट्यूबार पळयतलीं तांचे पासत हे मागणी. ओत्मीक कुमनेवाचे मागणी. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुज्या भोव अमोली कुडी रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका
एकटवता तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूं केदीस म्हाका निर्मू नाका आमेन. प्रार्थुया. कोनबाळे बापा, तुज्या भुरग्याच्या जेवणान वांटो घेतल्या उपरांत काल ते पुणी तुजे लागीं मागता. आमी तुजीं खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसल्यो स्वताच्यो मोगाच्यो कोरण्यो करूं आनी अपुरबायेचें जिबीत जिवन एक दीस सर्गीच्या राज्यान अपुरबायेनूच भितर सरूंक आमकां सगल्यांक फावो कर. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पुर्विदार देव बाप पुत्र पवित्रात्मो देवान तुमचेर तुमच्या घराब्याचेर आनी तुमच्या भाव धंद्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवाची अपुरबायेची भुरगीं जावं वचून येयात ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार. देवाक दिनवास देवाक अर्गा जेजू सोकी आमकां विचू. देवाक दिनवास देवाक अर्गा जेजू सोकी आमकां विचू. जेजूचो पुरमोळ आमी सगले कोडे शिप्रोत जेजूचो होदोम आमी नवे जिवीत दिवूंक लासता. जेजूचो पुरमोळ आमी सगले कोडेन शिप्रोत वेता. जेजूचो